फार्मर्स क्लब ऑफ अस्नोडा हळदण्या लोकोत्सव घडोवन हाडटा. 17, 18 आणि 19 जानेवारी असे 3 दीस पणारी हळदोण्या हो लोकोत्सव चलतलो. नासनोडा शेतकार क्लबाचो अध्यक्ष विठ्ठल नायकान पत्रकार परिशदेत ही माहिती दिली. ह्या लोकोत्सवात फुगडी, समई नाच, कळशी डान्स, घुमट आरत, फॅन्सी ड्रेस, ड्रॉइंग, पेंटिंग, बार्देशांतल्या विद्यार्थ्यांक शेतांचेर कार्यशाळा जातली. ते भायर खाणां, आयुर्वेदीक वखदां, नर्सरी टूल्स आणि नर्सरीचे स्टॉल पळोवपाक मेळटले. 17 सांजे 3:30 उक्तावण जातलें. अंदूचो लोकोत्सव तो साजरो करपाक आमी सोदता. 17, 18, 19 जानेर 2026 तुमच्या सगळ्यांक हांव येवकार दिता. आनी आयची जी प्रेस आमी चालू करता आसतना अंदूचो जर आमचो लोकोत्सव आसा हो 12वो लोकोत्सव. सातत्यान न चुकता आमी हो प्रोग्राम चालू केल्लो आसा आनी हो आमचो ह्या वर्साचो 12वो प्रोग्राम जावन आसा. आनी हो करता आसतना हे फावट आमी असो विचार केला की ह्या प्रोग्रामान जे प्रोग्राम आसतले ते खंय तरी सांस्कृतीक प्रोग्राम जावचे. भितर कसलेच आमची संस्कृती सोडून प्रोग्राम आसचे ना. जावं ते मागीर आमचे फुगडी आसूं, धालो आसूं, समई नृत्य आसूं, जावं ते आमचे खाद्य पदार्थ स्पर्धा सुद्दां आसतली. जी आमी थाली सुद्दां हे केल्ली आसा ती गोवन थाली आसतली, फिश करी थाली. त्या भायर आमचे स्वीट डिश कॉम्पिटिशन आसतले ते सुद्दां खंय तरी गोवन हे यूज करून. त्या हितूंतसून आमी करता आसतना असो विचार केला की 15, 16 आनी 17, 18, 19 तारखेर जो प्रोग्राम तो स्पेशल आमी स्कॉलाच्या भुरग्यांक लागून धरलेलो हा. एक दीस सारको स्पेशल म्हणजे बार्देश तालुक्यांतली आमी 13 स्कुलां आमी हे फावट सांगलेली आसा. आनी तितून स्टाफ आनी भुरगीं धरून 300 भुरगीं आमी हे फावट आपयल्ली आसा हे फावट. आनी तांकां हांगासर टॉक आसतली, वर्कशॉप दवरलेले आहा आमी. आनी तांकां जी सगळी म्हायती जी आसा झाडां लावपाची ती सगळी आमी दाखयतली. जी जमीन तयार करप, जमीन तयार करता आसतना खंय तरी ती कशी झाडां भाजी लावप ह्या हेचेर आमी चड भर दिल्ली आसा. आनी ह्या हितूनसून आमी वेगळ्यो वेगळ्यो स्पर्धा दवरलेल्यो आसा. तितून पयले दिसा जी आसा ती फुगडी स्पर्धा दवरलेली आसा. मागीर वेशभूषा स्पर्धा आसा. आनी दुसरे दिसा आसा थंय समई नृत्य स्पर्धा. आनी जी आमची गोंयचे ट्रेडिशनल जेवणाची थाली करपाची हो आमी स्पेशल दवरलेलो आसा हे फावट. आनी तितूनसून दुसरे दिसा आयतार आसलेल्या कारणान सकाळच्यान आमी स्कॉलाच्या भुरग्यांक आनी आमचे बारीक भुरगे आसतले तांकां पेंटींग आनी ड्रॉइंग ही कॉम्पिटिशन दवरलेलें आहा. तें सुद्दां जे आसतले ते आमच्या भाजयेच्या हेचेर खंय तरी वेशभूषा आसतली ती खंय तरी शेतकार ह्या हेचेर आमी दवरलेली आसा.